नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. सत्तरी म्हालांतल्या धावे आनी सावर्डे वाठाराक जोडपी 2 पदरी पुलाच्या बांदकामाचो बुनयादी फातर आयज मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकीं बसयलो. SIR प्रक्रिये उपरांत गोंयच्या मुखेल वेंचणूक अधिकारी कार्यालयान 2026ची निमणी मतदार वळेरी जाहीर केल्या. नौदलाचे मुखेली ॲडमिरल दिनेश त्रिपाठी हांणी 5व्या गोंय दर्यावयल्या परिशदेचें उक्तावण करतना दर्यामळावयल्या सहकार्याच्या म्हत्वाचेर भर दिला. आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियां कडेन आपले विचार मांडटले. आतां पुराय खबरो. सत्तरी म्हालांतल्या धावे आनी सावर्डे वाठाराक जोडपी 2 पदरी पुलाच्या बांदकामाचो बुनयादी फातर आयज मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं बसयलो. गोंय साधन सुविधा उदरगत महामंडळा वरवीं 29.93 कोटी रुपया खर्च करून ह्या पुलाचें काम जातलें जाल्यार पुलाक लागून 7-8 किलोमिटराचें अंतर उणें जातलें अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान दिली. सद्याक जो आदलो पूल आसा तो बाबत स्थितीन आसा. ताका लागून नवो पूल थळाव्या नागरिकांक यो वच करपाक तशेंच ॲम्ब्युलन्स आनी हेर म्हत्वाच्या येरादारी खातीर म्हत्वाची साधन सुविधा थारतली असो विस्वास ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी प्रगटायला. फुडल्या 100 वर्सांच्या उदरगतीचो अभ्यास आनी विचार करून हो पूल सरकार बांदता. ह्या पुलाक LED लायटिंग आसतले अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिली. भाजपाचें सरकार गोंयच्या उदरगती खातीर काम करता ताचोच एक प्रत्यय म्हणल्यार सावर्डे पुलाचें बांदकाम अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगलें. गोंयच्या उदरगती खातीर येवपी प्रकल्पाक लोकांनी तेंको दिवपाक जाय अशेंय तांणी मुखार सांगलें. ह्या वेळार सत्तरीच्यो आमदार डॉ. देविया राणे, थळावे पंच वांगडी, जिल्लो पंचायत वांगडी आनी थळावे नागरीक व्हड संख्येन हाजीर आशिल्ले. गोंयच्या मुखेल वेंचणूक अधिकारी कार्यालयान 2026ची निमणी मतदार वळेरी जाहीर केल्या. राज्यांत आतां वट्ट 10,57,566 मतदार आसात. आदले वळेरे परस मतदारांच्या संख्येंत 2.53% म्हळ्यार 27,426 इतली घट जाल्या. नवे वळेरे प्रमाण 5,11,436 दादले, 5,46,121 बायलो आनी 9 तृतीयपंथी मतदार आसात. वळेरी सुदारणेच्या कामांत 12,166 नवे मतदार जोडले जाल्यार 39,592 नांवां वगळ्ळ्यांत. ही वळेरी आयज सावन सगळ्या मतदान केंद्रांचेर आनी वेंचणूक नोंदणी अधिकारी कार्यालयांत लोकां खातीर उपलब्ध केल्या अशी माहिती मुखेल वेंचणूक अधिकारी संजय गोयल हांणी दिल्या. Total deletion in the final roll vis-a-vis the roll which we had when we started the SIR process, we have a total net deletion of 1,27,468 voters. So this makes it 10.75% of the electoral roll which we had on 27th October. So this is like the entire exercise. So we have two types of deletion. One were in the ESDD, one were which were removed after the hearings, whose names were deleted after the hearing, but there were additions also. So net deletion is 1,27,468. इतले मजगतीं दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी आनी जिल्लो वेंचणूक अधिकारी एग्ना क्लिफ्ट्स हांणी आयज SIR प्रक्रिये उपरांत दक्षिण गोंयांतल्या मतदारांची निमणी वळेरी राजकी पक्षांच्या प्रतिनिधींक दिली. SIR प्रक्रिया 4 नोव्हेंबर 2025 सावन सुरू जाल्ली अशें तांणी सांगलें. त्या वेळार पुराय लोकसभा मतदारसंघात वट्ट 6,32,010 मतदार आशिल्ले. SIR प्रक्रियेंत नांवां रद्द केले उपरांत आतां मतदार वळेरेंत 5,59,282 मतदार उरल्यात. हातूंत 2,69,488 दादले, 2,89,785 बायलां आनी 9 तृतीयपंथी मतदार आसात. खेरीज वट्ट 176 सेवा मतदार आसात. तातूंत 171 दादले आनी 5 बायलो आसात अशी माहिती तांणी दिली. निमणी मतदारांची वळेरी घेवपा खातीर आयज काँग्रेस, भाजपा आनी हेर पक्षांचे प्रतिनिधी हाजीर आशिल्ले. भारतीय नौदळान आयोजीत केल्ल्या गोवा मरीटायम कॉन्क्लेव 2026च्या 5व्या आवृत्तीचें उक्तावण आयज नावल स्टाफचे मुखेली ॲडमिरल दिनेश त्रिपाठी हांचे हस्तुकीं जालें. मरीटायम समन्वय हे सुरक्षीततायेचे नदरेंतल्यान एक म्हत्वाचें पावल आसा अशें तांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. हे परिशदेंतल्यान हिंद महासागरांत उप्रासपी आव्हानाक एकवटान फुडो करप सोंपें जातलें अशेंय तांणी मुखार म्हळां. एका दिसाच्या ह्या परिशदेंत 15 देशांच्या नौदळ अधिकाऱ्यांनी वांटो घेतला. हिंद महासागरांतलीं आव्हानां तशेंच धोकादायक घडणुको कमी करपाक प्रगतीशील यत्न ह्या आव्हानाक तोंड दिवपा खातीर सहकारी यंत्रणा आनीक घटमूट करप ह्या विशयाचेर ह्या वेळार चर्चा जाली. दर्या मार्गाचो उपेग करून घुंवळी वखदांची
येरादारी मानव तस्करी सुरक्षिततायेची आव्हानां बेकायदेशीर नुस्तेमारी शेजारच्या देशाकडेन मरीनटायम सेक्युरिटीच्या नदरेंतल्यान समन्वय तशेंच हिंद महासागरा मुखार येवपी आव्हानाचे प्रस्न सुटावे करपाक उपाय येवजण आनी सॅटलायट यंत्रणेचो उपेग दर्यांत घडपी घडामोडींचेर बारीकसाणीन लक्ष दवरपा खातीर नौदळाचो कृती दळ स्थापन करप तशेंच नौदळाच्या कार्यपद्दती विशीं मार्गदर्शन करपी विशयाचेर म्हत्वाची चर्चा जाली. iOS Sagar 2.0 this year. We are deciding the date to flag off with much more wider participation. Now, whether we can call it a task force or not, this is a beginning where at least the officers and sailors from IOL littorals are sailing together, working together, and carrying out watches at sea together. And then the maritime environment which they see, and therefore there is a common understanding which will obviously ensure that there is a greater acceptance of each other's views and which will enhance operability between the participating nations. हे परिशदेन बांगलादेश, इंडोनेशिया, कोमोरोस, मलेशिया, केनिया, सिंगापूर, मादगास्कर, थायलंड, म्यानमार, मालदीव, मॉरिशस, सेशल्स, श्रीलंका आनी टांझानिया ह्या सारख्या हिंद महासागरांतल्या देशांचे नौदळ अधिकारी वांटेकार जाल्यात. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियां कडेन आपले विचार मांडटले. आकाशवाणीच्या म्हयनाळ्या मन की बात कार्यावळीचो हो 131वो भाग आसा. आकाशवाणी आनी दूरदर्शनाचे पुराय नेटवर्क, AIR न्यूज वेबसायट आनी न्यूज ऑन एअर मोबायल ॲपाचेर ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. तशेंच एअर न्यूज, DD न्यूज, प्रधानमंत्री कार्यालय आनी माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाच्या YouTube चॅनलाचेरूय ताचें थेट प्रसारण जातलें. आकाशवाणीचेर हिंदी प्रसारणा उपरांत रोखडीच प्रादेशीक भाशांनी ही कार्यावळ प्रसारीत जातली. काँग्रेसीची गोंय प्रभारी शोभा ओझा उत्तर गोंयच्या 12 ब्लॉकांतल्या सगळ्या ब्लॉक समितीच्या वांगड्यांक आनी काँग्रेसीच्या कार्यकर्त्यांक मेळटली. तशेंच तांचे विचार आयकतले आनी जिल्लो अध्यक्षांची नेमणूक करपा विशीं अहवाल अखिल काँग्रेस समितीच्या पक्षश्रेश्ठींक सादर करतली अशी माहिती आयज शोभा ओझा हांणी दिली. त्यो आयज पत्रकार परिशदेंत उलयताल्यो. काँग्रेस पक्षाची घटमूट बांदावळ करपाच्या नदरेंतल्यान गोंय काँग्रेस पक्षाचें काम सुरू आसा अशी माहिती शोभा ओझा हांणी मुखार दिली. राष्ट्रीय न्यायालयीन विज्ञान विद्यापीठान कुर्टी फोंडे कॅम्पसांत एका दिसाची वन्यजीव न्यायालयीन कार्यशाळा घडोवन हाडली. ह्या वेळार जाल्ल्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हणून रान संरक्षक नवीन कुमार P, राष्ट्रीय न्यायालयीन विज्ञान विद्यापीठाचे डीन अकादमीक डॉ. लोकेश चव्हाण हाजीर आशिल्ले. तंत्रीक कुशळटाय वाडोवप, शास्त्रीय विश्लेशण घटमूट करप आनी शिक्षणीक उत्कृश्टताय हो हे कार्यावळीचो हेत जावन आसा अशें डॉ. लोकेश चव्हाण हांणी आपल्या येवकाराच्या उलोवपांत सांगलें. गोंय हो जैव विविधतायेचो हॉटस्पॉट जावन आसा, पूण आमकां रानवटी जनावरांच्या वेपाराचो धोको हांगा आसा अशें तांणी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. हवामान. पणजी वेधशाळेन आयज नोंद केला ते प्रमाण आयज पणजे चडांत चड तापमान 34.3°C जाल्यार उण्यांत उणें 23.4°C तापमान नोंद जालां. तशेंच मुरगांवांत चडांत चड तापमान 33.9°C जाल्यार उण्यांत उणें 23.4°C नोंद जालां. तशेंच फुडले कांय दीस राज्यांत हवामान सुकें उरतलें. नवचैतन्य क्रीडा पर्वा खाला मुळाव्या शाळेंतल्या विद्यार्थ्यां खातीर तालुका पावंड्यावेलो भुरग्यांचो भव्य खेळां महोत्सव दिवचले आयोजीत केला. हो उत्सव फाल्यां आयतारा 22 फेब्रुवारीक श्री छत्रपती शिवाजी महाराज मैदानाचेर दिसभर जातलो. तालुक्यांतल्या 65 सरकारी मुळाव्या शाळांतले सुमार 1,500 विद्यार्थी वांटेकार जातले असो अदमास आसा. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. सत्तरी मालांतल्या धावे आनी सावर्डे वाठाराक जोडपी 2 पदरी पुलाच्या बांदकामाचो बुन्यादी फातर आयज मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकी बसयलो. SIR प्रक्रिये उपरांत गोंयच्या मुखेल वेंचणूक अधिकारी कार्यालयान 2026ची निमणी मतदार वळेरी जाहीर केल्या.
नौदलाचे मुखेली ॲडमिरल दिनेश त्रिपाठी हांणी 5व्या गोंय दर्यावयल्या परिशदेचें उक्तावण करतना दर्यामळावयल्या सहकार्याच्या म्हत्वाचेर भर दिला. आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर आकाशवाणीच्या मन की बात कार्यावळींतल्यान देशवासियां कडेन आपले विचार मांडटले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.